आमचं सरकारान आसपाव आसतलो, गरज पडल्यार युतीत आमी वतले. भाजप सोडून खंयच्याय पक्षाक आमी तेको दितले म्हण गोंय आम आदमी पक्षाचो निमंत्रक राहुल म्हांबरे उलयला. आर डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आमी जेन्ना आमचे दिल्लीचे मुखेलमंत्री आसले नॅशनल कन्व्हिनर, आमी क्लियर सांगिल्ले आसा आमचो सरकार आसपाव आसतलोच, आमचे आमदार आसतलेच. तेन्ना आमी अगेन्स्ट बीजेपी जे कोयलेशन घडटले, कितें लिडरशीप आसा त्या प्रमाणे आमी कोयलेशन आसतले. समजा गरज पडली आमकां फूल मेजॉरिटी मेळनाले, आनी आमचो आसपाव सदां आसतलो हेल्थ एज्युकेशन जे रिफॉर्म्स आसता जावं ते वीज हातून, तातूंत आमचो नक्की आसपाव आसतलो आनी ते आमी रिफॉर्म करतले. आमचो जो एजेंडा आसा हेल्थ एज्युकेशन तातूंत ते एजेंडा आमी नेटान फुडें व्हरतले. भाजप सोडून खंयच्या पक्षांत आमी सोपू हें करता.